बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, त्या सोम्याक आमी आराधन करूया. आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 68 वर्स 19, साम चॅप्टर 68 वर्स 19, सदैव जावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो वोवयता. सदैव जावन सर्वेस्पर ह्या सकाळच्या वेळा हर एक दिसान दीस आमचो भार तो वोवयता. देव आमचो सडवंदार, आमचो देव तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. आयचे सदैवाचे उतार आमकां म्हणटा की सदैव जावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो उखलता. हर एक दिसा आमी चिंता आमचे मागणे कोण आयकता म्हणून. त्या खातीर मातेव प्रमाणे सुवातान 11:28 वेळी म्हणटा की कश्टांतल्यान न्हू, वजन वयतना न्हू, तुमी सगळीं म्हजीशी. आज आमच्या जवळकलांचे वोचे उखलूंक तो जेजू तयार आसा. आज आमचे सगळे दिसान दीस हर एक दिसा आमचे भार तो उखलता. आमकां कळीत ना म्हज्या मोगाचें. आमी चिंता आमच्या मागणे देव कितें आयकना. तर हांगा देवाचें तर म्हणटा की सदैव जावन तो देव दिसान दीस आमचे जवळकलांचे भार तो उखलता. मागीर परत म्हणटा की आमकां आमचो देव तारणाचो देव, आमचो देव दुसऱ्या देवा परी आमचो तारणाचो देव जावन आसा. परतून म्हणटा की सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. आयच्या दिसा मरेकार पिडेंतली, मरेकार पदवेंतली, मरणांतली तो देव आमकां आज निवारता. त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया, त्या सोम्याक आज आमी स्तुती करया, कित्याक आमचो भार उखलतलो म्हजो जेजू. म्हजो भार उखलतलो म्हजो जेजू आज एवकरेसा हजार जाता. पळय आयची शिकोड जावन आसा पटार्थपण, ग्लॅटनी. त्या खातीर आज ह्या पातकांत आमी खंय सांपडला गेले चिंते आमी, कित्याक एसेवान एका ल्हानशा जेवणा खातीर आपल्या मलगड्या पुताचो हक्क विकून सोड. जायते फावटी आमच्या पटार्थपणाद्वारे आमी सकला पडला, ह्या आत्मिकांत आमी सकयल पडला, आत्मिकतान आमी भायर आयला. आज त्या सोम्या लागी मागया आमी, खंय आमी चुकलां जावं फो जाल्यार आमचो काकूदार देव, मोगाळ देव, आमकां वेंगेन घेतलो देव, आमचे बार उखलतलो देव, आमचे वोचे उखलतलो देव आज आमच्या सांगात आसा. त्या सोम्याक आमचे जिवीत समर्पित कर. आमी त्या जेजूक आमी आराधन करया आनी स्तुती करया आनी होगोळसया. मेरा यीशु है मुझको भला, काफी है सदा सर्वदा. तुका जावं पदवी मेरा यीशु है मुझको भला, महिमा तुका जेजू. वही काफी है सदा सर्वदा. दुख में रोग में हर मुसीबत में मेरे मन वही काफी है तुझे. दुख में रोग में हर मुसीबत में देव करे संत जेजूच्या विदिष्ट करतो ताका आमी आराधन करया, आमी ताका स्तुती करया आनी वाखाण ह्या वेळार ताका आराधन कर म्हूण ह्या वेळार आमी पर चढ़ा. ताका आमी स्तुती करया म्हज्या मोगाची. कांटों का हर एक सकाळी आमचे भार उखलतलो जेजू आमच्या सांगात आसा. मरी के पहाड़ पर चढ़ा था मुकुट कांटों का सिर पर. मेरी वेदना सब दूर करके मुझे नया जीवन प्रदान कर दिया. मेरी वेदना सब आमचे दोन्ही हात वयर उबारया, त्या समय चित्रा मेनी आळ म्हणया. सदैव जावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो वोवयता. देव आमचो सडवणदार, आमचो देव तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतले निवारता. त्या मरणांतल्या निवारता त्या देवाक आमी स्तुती करया. मरणांतल्या रक्तल्या देवाक आमी स्तुती करया आनी आराधन करया, कित्याक दिसान दीस आमचो भार तो वोवयता.
देव आमचो सडवंता तू आमचो सडवंता जावचा त्या समयाक आमी आराधन करया त्या समयाक आमी होगोसिया त्या समयाक आमी स्तुती करया वेळा ताका आमी नमस्कार करया सोम्या दिसान दीस म्हजे वचे म्हजे कश्ट म्हजे उणेपण म्हजी अस्कताय तू उखल नासताय सोम्या तुका आराधन तुका होगोसिता तुका स्तुती करता तुका वंदिता सोम्या तुका वाकळटा जेजू हालेलुया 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 श्रवांतर मारियला कातला केरियला नम श्रवांतर मारियला सोम्या सकाळी जोड आम्ही तुका स्तुती करता वाकळटा दिन वाजता सोम्या आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू महिमा तुका जेजू महिमा तुका जेजू मजबी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हगळा तुका जेजू आराधन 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 तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हालेलुया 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 मेरा यीशु है मुझको बना वही काफी है सदा सर्वदा मेरा यीशु है मुझको बना वही काफी है सदा सर्वदा दुख में रोग में हर मुसीबत में मेरा मन वही काफी है तुझे दुख में रोग में हर मुसीबत में मेरा मन वही काफी है तुझे तुझ्या बोगाच्या देव करीत असल्या जेजूची आमची दिष्ट आमी कांसोवया तेच कीर्तन आमी सांगाता म्हणून म्हणया वेळा कीर्तन 121 1-8 इस्रायलचो राखणो पर्वत चेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना रातचो संत्रेन तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतालो तो तुजो जीव राखतालो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतालो आतां आनी सदांकाल प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें केदळा ह्या भावान देवाचे उद्धार परत परत रिपीट केले परत परत उच्चारले कशें ते जिवितान अद्भुतां घडली आज त्याची टेस्टिमनी बऱ्या रितीन आयकवया प्रेज द लॉर्ड हांव प्रकाश डायस दुबय थावन फाटल्या 2 वर्सां थावन हांव हांगा दुबयांत काम सोदून आसलो हांवें 5 फावटी म्हजी विजीट विजा एक्सटेंड केले हांवें जायते कडेन इंटरव्यू दिले जायते कंपनींत पूण खंयच हांव सिलेक्शन जावना एक दीस म्हाका म्हज्या फ्रेंडान ह्या डिवायन मर्सी रिट्रीट ह्या ड्युरेशनाक म्हाका लिंक धाडले हांवें ह्या ड्युरेशनाक भाग घेतले आनी हांवें भक्तीपणान जेजू लागीं मागले आनी म्हजी गरजो हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉट्सॅपांत धाडले आनी म्हजी गरजो ब्रदर प्रकाशान वाचून म्हाका सांगलें मुजे पासत मागता म्हूण आनी साम 51 वाचूंक हांवें त्याच दिसा साम 51 5 फावटी वाचले दुसरे दिसा 24 फेब्रुवारी सकाळीं 9:30 वरार म्हाका कॉल आयिल्लो इंटरव्यू कॉल आयिल्लो आनी 11:30 वरार म्हजी इंटरव्यू आसली हांवें ती इंटरव्यू बऱ्या भशेन एटेंड केली आनी हांव सिलेक्शन जालो आनी 3 वरार म्हाका त्याच दिसा 3 वरार म्हाका ऑफर लेटर दिलें आनी म्हाका बरें ऑफर केलें 25th म्हजी जॉयनींग हांव आज 25th हांव कामांत जावन आयला म्हाका भोव खुशाल भोगलें संतोश भोगलें हांव धन्य देवाक
अर्गां पाठयता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशा खातीर म्हजे पासत मागल्ल्या खातीर आनी तांकां सांगात दिवच्या फादरां पासत आनी त्यांच्या सर मेंबर्सा खातीर हांव काळजांत हांव देव बरें करूं मागता. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या मध्ये आसा mana दिग्बाब फादर फ्रँकलिन डिसोजा शिवमोग्गा दिएसएसओ. ह्या दिसांनी जायते सुवाते ते रितीरे दिवन आसात जाल्यार आमकां शिकोवन दिवन आत्मीक वाडावळे मुखार व्हरतले तर तांकां आमी तांचे खातीर मागया. सोमेची दराळ आशिर्वादांनी बेसांवां तांचे देवनेचे ते मागया. Ergan do caso minha Jesus, o glab do caso minha Jesus. Jesus Cristo te moga chbao benino. Ya aradanant ami bhagya te asam. देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. माथ्यावाचो वांजेल आवाजवर सो वळो 25:30 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका. काणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कोडू व्हरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणी वंपिनांत लुविनांत वा तुप्यांनी पुंजायनांत तरी पूण तुमचो सर्गेचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करना आपले आवूक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत आनी न्हेसना विशयान तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतली ती काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. ती गोळनात वा वळिनात तरी पूण हांव तुमकां सांगता सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुला सारको न्हेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासता त्या शेतांतल्या तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता तर कितल्या वर्त्य तरान तुमकां तो न्हेसोवंक ना. उण्या भावार्थेचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें अनभावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांची कंत फाल्यांक आयची कंत आजीक पुरो. मुखाचे भाव भयणीनो आज आमी नियाळटाव पोटार्दपण 7 पातकांत एक पातक पोटार्दपण हाजें विरोध आमी चिंतचें जाल्यार उतर तें स्वनियंत्रण ह्या सोंसणीकाय ह्या तजवीज करचें. कितें पोटार्दपण म्हळ्यार इंग्लीश भाशेन म्हणटा हांव ग्लॅटनी. sin of gluttony. Gluttony is an excessive and ongoing eating food or drink. Excessive म्हळ्यार आमकां जाय वरनी वर्तें काण खावचें जेवचें ह्या ताका खावगेंपण म्हणटात. एक्सेसिव्ह ग्लॅटनी ह्या पोटार्दपण हें कितें जाता. इट विल लीड टू सेल्फ डिस्ट्रॅक्शन. आमकांच हें नाश करता तर स्वनाश करता. आज आमी तातूंत हांव जैतेवन जावंक जाय. पवित्र सोलो कितें म्हणटा हाजे विशयांत आमी नियाळया. पयल्या कोरिंथकारां बरयलें पत्र 10 31 वळ. तुमी खातात पियेतात वा कितेंय करतात तें सगळें देवाचे महिमे खातीर करा. तुमी खातात पियेतात कितेंय करतात तें देवाच्या महिमे खातीर करा. एफेसकारां बरयलें पत्र 5 वळ 18. सोरो पियोन बेबदें जावचें सोडा. नाजाल्यार तुमचे सगळे जिवानस पिड्ड्यार जायत. ताचे बदलाक पवित्र आत्म्यान बोरा. पण पातकां सोडा असल्या पोटार्दपणांत भायर येया. पवित्र आत्म्यान बोरा. त्या खातीर आमी जिजवार करता उपास करता मागणें करता. पयल्या कोरिंथकारां बरयलें पत्र 5 वळ 11. सा पाऊल सांगता कोण एकलो क्रिस्तांव मुखेली म्हणलें नांव आसून व्यभिचार आदार्था अबस्वार्थाना बोरला बोंब्या पुजा करता वा पेल्याक निंदा करूंक सोदता पिवण्याक वा नागोवण्याक लाभता जाल्यार तुमी तसले असो सांगात धरचो न्हय. तसले सांगाता तुमी जेवणाक लेगून बसचे न्हय.
पोटार्दपणाच्या व्यक्ती सांसो व्यक्ती सांगाता तुम्ही आसचे न्ही, सांगात दवरचो न्ही आनी तुम्ही तुमचें जिवीत नास करून घेवचें न्ही. म्हणयो म्हणजे प्रोवर्ब्स 25:27 म्हणयो 25:27 आमकां सांगता, सड मोव खावचें बरें न्ही. कितेंय सड केल्यार, गोड सड केल्यार या जेवण सड जेवल्यार तें बरें न्ही. माना वयर मान आशेवचोय बरो न्ही. रोमाकारा बरयलें पत्र 13वा अवस्वर 13वी वळ आमकां सांगता, आमचें साल समकणा दिसा उजवाडा जियेतेल्या जाणांक सहजल्लें जावन आसूं. पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बासकाळपण, झगडी वा मसोरो आमकां नाका. त्या खातीर आमी पोटार्दपणान असल्या संवसाराच्या पातकांत आमी बुडचे नाका, पडचे नाका, मागीर रडचे नाका. पेद्रूचें पयलें पत्र 4वा अवस्वर 35वी वळ आमकां सांगता, हाचे आदी तुमी हेर जातींच्या बरें जियेल्ल्यात. कशें जियेल्ल्यात? हेर जातींच्या बरें जियेल्ल्यात. अनिस्कळपणान, मस्तेन, बेबदेपणान, गम्मत मार्ग आनी बोंब्या पुजेच्या कोट्या सालींनी तुमी येदोळू पर्यान करशिल्लो वेळ पुरो. तुमी तांतू करशिल्लो वेळ पुरो. त्याच कोटेपणाच्या उंबरान तुमी आतां आपणा सांगता लोळानान ते पळोवन. पण आतां तुमी क्रिस्तांत आयल्यात. क्रिस्त असो स्पिरीट पवित्रत्व तुमचें आसा. त्याच कोटेपणाच्या उज्यांत तुमी त्याच कोटेपणाच्या उपरांत म्हळ्यार केदींत तुमी आतां आपणा सांगता लोळानान ते पळोवन तेच हेर जातीचे विस्वीस जातात. ह्या पासत तुमचे ते निंदा करून उलयतात. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक तयार जाल्ल्या देवाक ते लेख दितले. मोगाचे भाव भयणीनो, आमी पळोवचें जाल्यार मणियांचो बुको 23:1-3 आमकां सांगता, तूं अधिपती सवें जेवणाक बसून आसतना तुजे मुखार जें कितें आसा ताका लक्ष दी. तूं एक वडू खावगो जाल्यार तुज्या ताळ्याक सुरी घाल. म्हळ्यार खावगेंपण दाखोवंक वचनाका. ताची पक्वाना आशा नाका, कित्याक ती घाताचें खाण. आज आमी खाणा खातीर जियेना, बगार आमी क्रिस्ता खातीर जियेता. जेजून सांगलें मातेवाचो वांजेल 4वा अवस्वरांत आमी पळयता 1-11 वाचतना ताचे ताळण्यांत, मनीस खाणा वरवीं जियेना, बागार देवाच्या उतरा वरवीं जियेता. थंयच मणियांचो बुको आमी मुखारसून पळोवचें जाल्यार 23:19-21, मनुश्य पुता आयक, शाणो जा, काळीज सारक्या वाटेन चलय, बेबदेचो आनी मांस खावप्याचो सांगात धरी नाका, कित्याक बेबदे आनी पोटार दी दळदिरे जातले. बेबदे आनी पोटार दी दळदिरे जातले आनी निद्रेस्त मनशाक चिंद्यो नेसयतले. म्हळ्यार तुजें जिवीत पिड्ड्यार जातलें. किर्तन 70:8 वळू 17-19. इस्रायल लोक देवाक काणा विशांत चॅलेंज करता. तुम्ही ह्या किर्तनान पळयल्यार अरण्यांत देवाक मेजमानूंक जायतगी. पळयात थंय देव कितें करता, तांकां अरण्यांत मन्ना दिता. देवाक असाध्य कितेंच ना. त्या खातीर आमकां काणाचे आशिर्वाद देवाचे. आमी पोटार्दपणान जिवचे न्ही, बगार सुम्या सांगाता जिवंक. फिलिप्पीकारा बरयलें पत्र 3रो अवस्वर वळ 19-20, नास तांची अंत्यवस्था म्हणयेत, तांचे पोटूच तांचो देव. थोड्या तांचे पोटूच तांचो देव. लोजूंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बढाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिनात. संवसारी वस्तूंक शिवाय हेर वस्तू ती मोल बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गीच्या नागारेका. थंय तावन येवचो आसा त्या सडवंदारा सुम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. आमी सर्गीच्या नागारेका. करेजमाचो काळ, प्राचितचो काळ, सीझन ऑफ लेंट रिमाइंड्स अस दॅट वी आर द सिटिझन्स ऑफ हेवन. सर्गीच्या नागारेका. त्या खातीर आमी सर्गीच्या नागारेक कशें जियेजय, पातकान पोटार्दपणान आमी जिवंक नजो. आमी जियेजय, आमी सुम्या सांगाता जियेजय, आमी स्वानियंत्रण आमचें तें आसा जय. त्या खातीर पयल्या कुरिंदरा बरयलें पत्र 3रो अवस्वर 16 आनी 17 आमी अशें वाचता, तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करना आसात म्हूण तुमी नेणात.
तुम्ही देवाचे मंदिर, काणाचे मंदिर नाही तुम्ही, या संसारी वडण्याचे मंदिर नाही, वाईटाचे मंदिर नाही, देवाचे मंदिर. कित्याक तुमचे ते पवित्रत्मो देवासोत्मो बिडार करनासा म्हणून तुम्ही ज्ञानात. जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आणि तेच मंदिर तुम्ही. त्या खातीर पोटार्दपण बरें न्ही. कित्याक गे म्हळ्यार आमी देवाचे मंदिर जावन आसा. आमी काणा खातीर जियेना, क्रिस्ता खातीर आमी जियेता. तर या कॅरिस्मांत आमी जिंजवार करता, म्हणजे ॲब्स्टिनन्स फ्रॉम वेरियस थिंग्स. मीठ या आमी कितें मांस हे सकट मासली हे कितें काय ना, ते आमचे वैयक्तीक. कित्याक ॲब्स्टिनन्स करता, जिंजवार करता म्हणजे म्हळ्यार आमी ताचे वयर जैत जोडूंक. आनी आमी कशें जैत जोडयेत, आमकां स्वनियंत्रण या आत्मसंयम जाय. कित्याक ताका इंग्लीश भाशेंत टेम्परन्स म्हणटात. टेम्परन्स क्युअर्स ग्लटनी बाय implanting the desire to be healthy, therefore making one to fit to serve others. आज आमकां सारकें करता दुसऱ्यांची आमकां सेवा करूंक. तर म्हजे भाव भयणीनो, आयच्या ह्या आराधनांत आमी आमकांच जेजूक समर्पण दिवया. आमचे मदें जेजू आसा, त्या जेजूची सकत आमचे ते देवान येताना पोटार्दपणो आमचे तोंड पयस वता. कवगेपणाची आशा, थोड्यांक खावचे वयर खावचे, 24 hours खावचे. आनी कितें सकाळीं कितें, दनपारां कितें, संजेर कितें, हें सकट आयच्या वांजलांत हांवें वाचलें. पयलें तुमी सदां देवाचें राज, ताचे सांगता सर्व तुमकां मेळटलें. कितें खावचें, कितें न्हेसचें, कितें भांगुरचें हाजे विशयान न्हय, बागार सुमयाची सेवा करूंक. देवाच्या राजाची मोलां समजून तुमी जियेवया. पातकी जिणी सांडा. आनी आज विशेष मापान ह्या पोटार्दपणांत आमकां सुटका मेळच्या खातीर आमी मागया. देवा, जर तर म्हज्या जिवितांत तें पोटार्दपण आसा, आज ह्या आराधनांत देव म्हाका सुटका दिवं दी. म्हणजे 40 दीस उपास, 40 दीस हे म्हजें मागणें देव आयकून म्हाका ताच्या पवित्र आत्म्यान सक्तेन भरून दी. आनी आज विशेष मापान आमी मागया, देवाची पेकोण आमकां हर एकल्याक लाभून दी. ह्या आराधनांत तुमची सर्व त्या सामा, हे 40 दीस आमी हें आराधन करते आसा. ह्या 40 दिसांत दर एक दीस अर्दो घंटो आमी देवा समोर रावन आमकांच भेटोवन दिते आसा. आज आमी मागया ह्या पोटार्दपणाच्या पातकातावन, महापातकातावन देव आमकां संवसाराक सुटका दिवं दी. आनी ह्या आराधनाद्वारे तो आमकां स्पर्श करून दी. आमचे ताचे आशिर्वाद बेसांव पेकोण देव दिवं दी. आनी हाच्या द्वारे आमचें जिवीत एखाद्या वेळा वायटाच्या वाट्यार आसा जाल्यार सोमी आमकां पवित्रत्म्यान भरून सुटका दिवं दी. तान बगोवच्या उदाक सोमी दिता. जिविताची झर जेजू जावन आसा आनी तो आमकां जिविताची झर जावन येता. आनी आयच्या ह्या आराधनांत तुमकां सगळ्यांक आपणून दी. तुमच्या पातकातावन तो सुटका दिवं दी म्हणून हांव तुमच्या खातीर मागता. तुमची सर त्या सामा ताका समर्पण दिवया. जी कोण कांय आसात ह्या आराधना पवित्र येवकारिस्तान जेजू आसा. जेजू आमचेर नदर घालून आमकां पळयते आसा. की 2 या 3 म्हज्या नांवांत आसा थंय हांव आसा म्हण जेजू सांगलां. तर आयच्या दिसा तुमची सर त्या सामा ह्या येवकारिस्ताक आमी भेटोवन दिता. जी तुम्ही धाडिल्ली, जी तुम्ही धाडून जावनात, ह्या आराधना वेळार तुम्ही मागतात. आज सबार जाणांनी मागणें आमच्या कडेन विचारला व्हॉट्सअपाचेर, ईमेलाचेर, फेसबुकाचेर. तांचे सर ते सवा सोम्या. जी कोण पिडेंत आसात, जी कोण आस्पत्रेंत आसात, जी कोण क्वॉरंटाईन जावन आसात, ह्या दिसांनी पिडा सट्टे आसच्या ह्या वखता सर्वेस्पर बाबा तुजी दया, तुजें आशिर्वाद, तुजें बेसांव वाडोवन दी. हांवें प्रवचन दिल्ली ती उतरां तांकां सुटका हाडून दी. जाणवाय 16-12 ती गूण जाली कसल्या आल्या पाल्या वरवीं न्ही, लेपा वरवीं न्ही, देवाच्या उतरा वरवीं. तर देवाच्या उतरां हांव सोडयता. इसाइया 40:10 भियेनाकात, हांव आसा तुमच्या सांगाता. घाबरनाकात, हांव तुमचो देव. हांव तुमकां मजत दिता, हांव तुमकां सकत दिता, सहाय करता, मजत दिता. हांव म्हज्या उजव्या हातान तुमकां उखलून धरता. तुमच्या विरोध वापरून केल्ल्या हातेर सुपड जावचें ना. पिडेच्या हातेर, सर अंकर बनपस बंदड्याच्या हातेर, कितें सातेर जावंक रो तकले ता पांयापर्यंतचेर एक विश्व जेजूच्या रक्तान तूं नितळ जावन दिता. हाची सुवार्थ आमकां आमच्या भितर असलें उणेपण पयस काडून दी. आमच्या कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस मायंडाक अभिषेक करून दी. देवाचे आशिर्वाद आमचे ते वाडोवन दी. आमच्या भरिपात
सर्व लोकांक थंय वाडोवन दी. आनी आज ह्या युकरिस्तोद्वारे जेजूची कृपा सगळ्या संवसार भर वाडोवन दी. जी कोण ह्या घडये जेजू तुजे लागी मागते आसात तांकां तूं आपड. तुज्या अमोलेक रगतांच्या रक्त कणाकणांच्या शरांच्या रणांच्या शेणाय जेजू आनी अशें ती जैतेवत जावन दिता. स्वर्गुक्तो कर आनी तुज्या आशिर्वाद युकरिस्ताद्वारे हर एकल्याच्या जिवितांत वाडोवन दी. Touch them, Lord. Anoint them, Lord. Heal them, Lord. Deliver them, Lord. जेजू क्रिस्ताच्या नावानं तुमकां जैत. जेजू क्रिस्ताच्या नावानं तुमकां भलायकी. जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सुडका. मगाची भाव भयणीनो, तसो सर्वेस्पर देव ह्या आराधनांत तुमकां आपडून दी, आशिर्वादीत करून दी आनी तुमकां भलायकेन भरून दी. आनी अशें तुमी क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवचे भाग तुमकां फावो जावं दी. तुमचो प्राचीत काळ तुमी केल्ले निर्धार आशिर्वादीत जावं दी म्हणून हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागतां आनी हांव तुमकां आशिर्वाद दितां. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाची न्हू भोव आपुरबायेची शिकून तुमी आयकल्या. ह्या जगान आमच्या जण एकल्या खातीर मागला त्या सोम्याक आमी आराधन करया. आमची गरजो जे कितें आसा त्या सोम्या मुखार आमी उसारया, मागया. ह्या आराधनान थंय युकरिस्तान उड्याच्या रुपान जेजू हजर आसा. सगळे आमची पेटिशनां ताच्या मुखार समर्पीत करया. साम चॅप्टर 67 वर्स 6 आमकां देवाचे उतर म्हणटा की पृथ्वेन आपले पीक दिले, देवान आमचेर आशिर्वाद घालो. देव सात्वी देव आमकां आशिर्वाद दिवं, सगळो संवसार ताका भियोन चलो. देवान आमचेर आशिर्वाद घालो. देव आमकां आशिर्वाद दिवं, सगळो संवसार ताका भियोन चलो. तो देव आज आमकां आशिर्वादीत करो. तो दैवीक सकत आमचे दिवन येवन द्यायचे दिसा. आमच्यानी कितल्या लोकांनी पेटिशन बरोवन दिला, कितल्या लोकांनी पेटिशन तर महाग म्हणला, कितलो गरजो उसारला. सगळे गरजो त्या सोम्या मुखार आमी समर्पीत करया. रसनाला राखून रावतल्या अकमान तांकां जातालो जाल्यार खरेंच अंत आसताले. तुजो बरोसो निर्फळ जावचो ना. जांफ्रो तूं कोणी निंदा केला, जांफ्रो तूं सकयल पडलाय, जांफ्रो संवयीच्या पातकाद्वारे आमी सांपोवन पडल्या, हे सगळेक अंत आसतालो. कित्याक आमी राखून रावया आनी ह्या वायटांतल्यान आमी सुटका जोडून त्या सोम्याक आमी आराधन करया, ताका आमी वाखाणया, ताका आमी स्तुती करया. सोम्या तुज्या आशिर्वादाने आमकां भर, तुज्या बेसावानी आमकां भर, तुज्या कृपेन आमकां भर. तुज्या जेजू आज देवान आमचेर आशिर्वाद घालो. देव आमकां आशिर्वाद दिवं, सगळो संवसार ताका भियोन चलो. सोम्या तुज्या आशिर्वादाने आमकां आज भर जेजू. दया दाखय, ताकद कर जेजू. बरोसो आमचो निर्फळ जावचो ना दुनिया. रसनाराक राखून रावतल्या, सोम्या तुका राखून रावतल्या. आत्मान ताका सांतलो. जेजू आज ताकद कर आमची. खरेंच अंत्य आसतलें, तुजो बरवसो निर्फळ जावचो ना. राखून रावतलो म्हणी आमी. राखून रावतलो. अच्छा बापोळ्यांक म्हज्या बापोळेक हांव राखून रावतलो. राखून रावतलो. हांव राखून रावतलो. अच्छा बापोळ्यांक म्हज्या बापोळेक तुका राखून रावतलो. राखून रावतलो. आमचे दोन्ही हात वयर बार म्हणी ह्या वेळार येवकरिस्तांत जेजू हांव राखून रावतलो. अच्छा बापोळ्यांक सोम्या 40 दिसाच्या आराधनांत सोम्या तुका सोदून घेवंक वर्ते अच्छा तुझ्या मोगा लागीं म्हाका रावूंक करपा लागय. वर्ते अच्छा म्हाका रूपांतर कर. आज वर्ते अच्छा या पातकाच्या संवयेंतल्यान म्हाका सुटका जोडली जेजू. वैश्य दर्शन तुझे लाभयतलो. ऐन काळार दर्शन तुझे लाभयतलो. दर्शन तुझे लाभयतलो. फड जावचें ना. जायनासतना उरचें ना. गळाय
घडाय जाल्यारी हांव राखून रावतलो फड जावचें ना फूल जावची ना जाय रस्ता उरची ना घडाय जाल्यारी हांव राखून रावतलो राखून सगळे आमचे पेडेशन आमी उबारी आनी माग्या म्हणा माग्या सुमेचे दैविक सगळ्यात आमच्या सगळ्या गरजाच्यो देवन येवन दे माग्या सगळ्या भुरग्यां खातीर इवन सणा खातीर माग्या सगळ्या आज एग्जामीच्या भुरग्यां खातीर सुमेचे समर्पण दिव्या वेळार आज आमी राखून आसा सुम्या अचापा पळोवंक सुम्या तुझ्या मोगाची अचापा तुझे दर्शन पळोवंक आज आमी राखून आसा सुम्या आज ते कृपेन आमकां बोर आशीर्वादान आमकां बोर वेसवानी आमकां बोर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर तुझी कृपा आमच्या जिवितान वळन येवं दी जेजू तुझ्या सत्तेन आमकां आज बोर तुझ्या ध्यानान आमकां बोर तुझ्या फळांनी आमकां बोर तुझे जेजू आमचे माग म्हणल्यार चड एकल्या भाव भयणांक आमी तुझ्या मुखार उबारता तुझ्या कृपेन तुझ्या सत्तेन तुझ्या पदवेन तुझ्या ध्यानान चड एकल्यांक बोर तुझे जेजू आज राखून रावल्या तुझ्या भुरग्यांक आशीर्वादानी बोर वेसवानी बोर म्हणून आज आमी तुझे परतून आनी परतून मागता अजब पळय तुका राखून रावतलो हांव राखून रावतलो अजब पळय तुका राखून रावतलो आमची मान आमी आमचे तकलेन बागोवया त्या सुमेची निमणे आशीर्वाद आमी घेवया आयचो दीस आशीर्वादाचो जावं दी त्या देवान आमचेर आशीर्वाद घालूं देव आमकां आशीर्वाद दिवं सगळो संवसार ताका भियोन चलूं ताका भियोन चलतल्यान जण एकला तो जेजू आमकां आशीर्वाद करता राखून रावतलो हांव राखून रावतलो आमचे तकले आमी बागोवया अजब पळय तुका हांव राखून रावतलो सुम्या हांव राखून आसा राखून रावतलो राखून रावतलो आज म्हजें जिवीत अजब पळय तुका राखून रावतलो आज म्हजें काळीज राखून रावतलो आत्मीक दोळे म्हजे उक्ते रावतलो अजब पळय तुका राखून रावतलो प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं प्रत्येक तरान आमी परत परत देव बरें करूं म्हणया फादर फ्रँकलिन डिसोजाकर आनी तांच्या मिसांव कामा खातीर मागा तशेंच हे लिंक जायते लोकांक शेअर करा प्रायज द लॉर्ड